म्हाका आतांच डिस्चार्ज मेळ्ळो हॉस्पिटलांतसून. माझे सगळे व्यवस्थित आसा, फक्त लिपीड प्रोफायल आहा तो म्हाका चॅक कर सांगला. माझे हांगा जेन्ना ट्रिटमेंटाक हांव आयिल्लो तेन्ना म्हाका VIP हितून दवरलेलो आनी बरे भशेन ट्रिटमेंट जाला. म्हाका म्हाज्या गोंयकारांक इतलेंच सांगपाचें आसा की हेजें आंदोलन रेस्ट्रिक्शन ऑफ गव्हर्नन्स ते तुमी फुडें व्हरात. कारण आयज जे सरकारान जे चलयल्लें आसा ती एक लोकशाही न्ही तर ती राजेशाही या बादशाही. एक खंयचो तरी राजा किंवा बादशाह सीक पडटा तेजी वाट पळयता आनी नेमणूक करिना अशें हें BJPच्या गव्हर्मेंटान चल्लेलें आसा. तेजो हांव आजून पासून निशेध करता. हांव जेन्ना हंगर स्ट्रायकाक बसलोलो तेज्या पयलीं 7 दीस हांवें तांकां नोटीस दिल्ली आनी जवळ जवळ 11 दीस हांव बसलो पण तांकां म्हाजी विचारपूस करपाक सुद्दां जावंक ना. म्हाजे कडेन एक सादो पुलीस ना पण जेन्ना हांव एडमीट केलो तेन्ना भरगच्च पुलीस म्हाका भरल्या म्हाका हें करपाक, कोणाक सोडिनासले सुद्दां. पण एनी हांव 2 दिसान म्हाजी मनस्थिती जी स्टेबल नासली ती मनस्थिती स्टेबल जाली. तेज्या खातीर हांव पुलिसांचे आभारी आसा. ह्या सरकाराच्या वतीन जर म्हाका उलोवंक गेलो जाल्यार म्हाका इतलें दिसता की हें सरकार लोकशाही पद्दतीन चलना, हें हुकुमशाही पद्दतीन चलता. त्या खातीर ताबडतोब थोडीशी तरी लज धरून चीफ मिनिस्टरान आपले सगळे पोर्टफोलियो दिवंक जाय आशिल्ले आनी एकट्या कोणाक तरी पावर दिवंक जाय आसलो जेणे करून एडमिनिस्ट्रेशन चलपाचें. होच म्हाजो हें आसलो कायम स्वरूप, पण तें करूंक ना. ते आतां हांव मातशें 2-3 दीस रेस्ट घेता आनी परत कामाक लागतलो. हांव रिस्टोरेशन पळयता कशें कितें मोबायलायज करपाचें तें. प्रत्येक गांवान जाल्यार गांवान वतलो हांव आनी ह्या सरकाराचे पितळ उगडे करतलो. हंगर स्ट्रायकाक बसना बरें ना. आतां एकदां उठलें कितें आसता पळयात, एकदां हंगर स्ट्रायक उठलो म्हणून हांव तुमकां सांगता. जेन्ना आमचे ते हे केले पळय रॅली केल्ली पळय CMच्या हेका तेन्ना म्हाका खुबशे NGO सांगताले की तूं आमच्या वांगडा यो म्हणून. पण तशें जायना तें. एकदां उठलो की परत बसोंक मेळना. कारण हे एक तेजें एक कंडिशन आसता. ते हांवें तांकां समजून सांगलें की अंशन ते अशें फकाणां न्हू, वाऱ्यार भोंवपाचें न्हू. हांव त्या चौकटेनूच आसलो. त्या चौकटेन बसून आमी काम करपाचें. नाल्यार तुवें कितें खाल्ला रे बाबा आनी हो बसला रे बाबा अशें जातालें तें. एकदां हे गेलो कारण हांव जेन्ना हॉस्पिटलान एडमीट केल्लो म्हाका हांव 11व्या दिसा कांय खावंक ना. म्हाका ड्रिप्स लायताले. मागीर परत 12व्या दिसा म्हाका ड्रिप्स लायलो पण म्हाजेर परिणाम जायनासलो वखदांचो. मागीर डॉक्टर एडविन गोम्स हेंचे हांव आनी तेंच्या कलिग्सांचे खरें उपकारी आसा. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की तुका वखदां लागना. मागीर बायलेक म्हाज्या कन्विन्स केलें आनी बायले कडसूनूच तेणें म्हाजें अंशन तोडलें. कारण हांव एक कितें आसता म्हाका अंशन जर तर हांवें तोडूंक नासलें जाल्यार परत एकदां आजाद मध्ये बसतलो आसलो. Video journalist Abhijit Jadhav from Panjim for HCN.